Sorves ora chamada, Sondozane gitaya. Sorves ora chamada, Sondozane gitaya. Odvita golish pavya, Partoiliaka sorbo. Soglia portando tuli, Obi abbiamo caci, Sorves ora chamada, Sondozane gitaya. Sorves ora chamada, Sondozane gitaya. बाबुला समजूमध्ये मोहीम रिलीज आसा गांवांत चांदूरचो आनी खूब सांस्कृतीक नेसाय आनी आयज आर्चबिशपाची देसांव बोली देसांव लिमोजा सिरीन आनी फामी बरी बळक पासून तशेंच जे कोण जिवी आसा तोंका तशेंच ताणें बरो उलोवल्या ताचे पासून देवी संबंदिला आणि आयची दिसाची मानव होता SFO charismatic SSPP तशेंच फ्रेंड्स ऑफ जीजस बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. इश्टानो, आयच्या नोवेनाचो विशय तरणाट्यांनी आपलो घोराबो समाजाचो बोरमासो करून घोराब्याक मोगाचो संतोष. जेजू स्वर्गार वयचे आनी आपल्या सिसांक ही आज्ञा दिता. आख्या संवसारान वचात आनी म्हजें घोवाय जायात. बावतिस्मा वरवीं ही साधना देवान दोन एका क्रिस्ती भावात्याक दिल्या. जेजूची पाटलागारा कशी बेतात थंय जेजू घोवाय दिवन आनी सगळ्या संवसाराक जेजूची बरी खबर व्हरून आमकां जबाबदारी दिल्या. उणी करून तरणे पिरायेर जेन्ना कुडी गोठाय आनी काळजाची उर्बा आसता तेन्ना जेजू नेटान गोवाय दिवन क्रिस्माच्या संस्कारांतल्यान आमकां पाठयल्या. आपले दोन्ही पिरायेर जेजूचे आपोवणे स्विकारून जायती तरणाटी जेजूचे अकोण गोवाय जावंक पावली. जावं तो सान फ्रांसीस सावेर, बागेमोन सुजेवाज, कलकत्ताची बागेमोन तेरेसा आदी तर आमच्या तरणाट्यांनी जेजू आपल्या जिविताचो मास करून ताचे उर्बेमूत गोवाय जावन आपलो घोराबो समाजाचो बोरमासो करून घोराब्यान मोगाचो संतोष हाडून तांकां आनी आमकां बापाची कृपा हे विसाचे भेटेन मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या विशयांत आमी अदीक करून तरणाट्यांचेर लक्ष घालतना आमच्याच कुटुंबांनी आसलेल्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर आमी मागुया. अदीक तांकां आमी जिविताची वाट दाखोवंक आनी आमच्या जिविताचे देगेंतल्यान सर्गेचे वाटेर तांकां आमी पावोवंक आमकांय कृपा मागुया. आनी जायते फावटी असली बरी देख हांव जियोंक ना. हांव बरे संवसारीक मनीस कसो जियेना. जें कितें हांव करूंक सोदता, जें कितें हांव विचून काडटा तें सगळें संवसारीक मनाचें. आनी भशेन जियेतना जायते फावटी हांव चुकलां, पातकान पडलां. आमच्या असोगताये खातीर देवाची कापलूत आयज आमकां मागून म्हणुया. हांव पातकी देवा युनी दुःखा भयभयणीनो सदा वेळार सदूक सांगता. आमचे जीवन पदार्थ सदूक बाय नदरू बने सदूक आवे जायती प्रार्थना केल्या. ओम सोप्रा
देव आमची काकूत करून आमची पातकां मुक्सो आणि आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sophia, Kakuku, Sophia, Kakuku, Risa, Kakuku, Risa, Kakuku, Sophia, Kakuku, Sophia, Kakuku. प्रार्थना. काकलोत सारा देवा, आम्ही भोव सोबत भुरगीं तुजी देखून एकशा दिसा तुज्या पुताची आगोयचो उगडास करतना तिची विनवणी आमची असोगतायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या कोडेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Marvel Paulo, Rom Karan Borelli, Chipi Vene Panso. Wow, waiting. Pudincha Rodomia Hormone, Soltar, Deva, Manu Rosso. Pun, Tumche Jivi, Pudincha Rodomia Hormone, Noy. Tumche Jivi, Admit Jivi. Kitea, Devaso Atmo, Tumche Sove, Virar Porun Jieta. Torres, Cristaचो आत्मो तुमचे सोबे नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यार. पूण जो तोर क्रिस्त तुमचे सोबे जियेता तुमचे कुडीचे बोडे लेगून जाला जाल्यार तोरी तुमचो आत्मो म्हणल्यार जिवान बदललो. कित्याक तुमकां देवान पवित्र केल्या. जाणें जेजूक मोनांतलो नव्यान जिवंत केला त्या देवाचो आत्मो तुमचे सोबे विराड करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला तोच तुमचे सोबे जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटच भाव भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रक्ता प्रमाणे आमी जिवचे म्हूण आमकां मासा रक्ता कायदो ना. मासा रक्ता प्रमाणे जेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या पोरण्यांचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्या. देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं. तुमकां नव्यान विरांतीन बोलता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करता तो आत्मो. तो आमकां आबा म्हणजे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता. आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. म्हणटच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता. ओय, दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची. ताचे बरोबर मोहिमेवर जातलो जाल्यार तांचे बरोबर
आमी पोस्ट मात सोसूंक जाय. देवाचे उतोरे देवाच्या उतराक आमचे जबाब जावली. हांगा मनशा मध्ये देवान ठिकाण केला. सगळी म्हणूया, हांगा मनशा मध्ये देवान ठिकाण केला. सर्वेस्पराच्या आंगणान भितून म्हजो आत्मो आवडेता, ओतरेकता. म्हजे काळीज आनी सगळे आंग म्हजे जिवे देवाक आनंदान उल्हासतात. जबाब हांगा मनशा मध्ये देवान ठिकाण केला. तुझ्या वेदींचेर दरबाराच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा, गिरबोच्या कोळ्यान मेळटा विराड आनी पाकोळ्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोटेर. जबाब हांगा मनशा मध्ये देवान ठिकाण केला. तुज्या गोरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दीस रात ते तुजी वाखाणी करीत आसात. आमचे नदर घाल देवा, आमची राखण कर. तुवें मागलेल्या बोलेपणान सांबाळ. जबाब हांगा मनशा मध्ये देवान ठिकाण केला. आनी खंयसरूय ओजार दीस काडचे परस तुज्या आंगणान एकूच दीस रावूंक मेळ्ळ्यार अदीक व्हडलें बाग. पाप्यांच्या तोंडुनी पिराड घेवचे परस म्हज्या देवाच्या घराच्या उमऱ्यार पांय दवरूनच हांव अदीक बागी. जबाब हांगा मनशा मध्ये देवान ठिकाण केला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. So is for us, so is so. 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 सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांवें हें घर विकसलां आनी तें पवित्र केलां. म्हजें नांव थंय जपपाक सदां काल. So is for us, so is so. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोम्यासो, Luka Mormone, Jesu Chrystacie, Sił Portland. To मेळो ना जातूच ताका सोदीत ती परतून जेरुसलेम गेली. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यामध्ये बसून तो तांचे आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचे आयकतल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचे आनी ताच्या जबाबांचे मोठे अजाप दिसताले. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या वयर ताका म्हळें, पुता, तुमी आमकां अशें कित्याक म्हणटले? पळय, कती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदताले. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्या? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांव आसूंक जाय म्हूण तुमी नावलो आसले. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी तांचे बरोबर तो निवून गेलो आनी नाजारेताक परतून आयलो. थंय तो तांकां घालतो रावलो. Jesu Chrystacie, sił wortowany. Alleluja, Chrysta.
मोगाच्या बाबतीत आयज तरणाट्यांचेर आमी लक्ष घालतना जायते आवय बापायचें अशें कळ्ळें, फादर आयकना, पूत आयकना, दू आयकना, जायते आवय बापूय येवन इगोर्जेन आमकां तेंच सांगतात. कित्याक पासत आयकना पेटी? कोणाची भुरगीं आयकतात काय सांगात म्हाका? जायते तरणाटी आहात हांगासर. कितलीं जाणां आवय बापायचें आयकतात आनी आयकूंक सोदतलीं भुरगीं आसात सांगात म्हाका? Why do we think they don't listen to us? हाचेरूच नियाळ करतना एक प्रश्न तुमकां सगळ्यांक तरणाटी आसात तांकां पयलो. What are you looking for in life? Tell me. What are you seeking? आवय बापायक विचारतलो जाल्यार कित्याक आयज आमची तरणाटी सोदतात सांगात? What are they looking for? जायते फावटी आमकां दिसता when they come to the church they are looking for parties, dance, music. We think they are looking for picnics. आमकां दिसता तांकां पिकनीक जाय पडटा. Or we think they are looking for some enjoyments, friends and such things. So तांकां असली मौजा मारपाच्यो वस्तू जाय काय अशें आमकां दिसता न्ही फावटी. पूण आमची तरणाटी आयज हें सगळें सोदतात काय? Do they look for only these things? ह्योच वस्तू तांकां पुरो काय? ह्या ओदीकूय आमच्या तरणाट्यांक कितें तरी जाय. जायते फावटी तरणाट्यांची आमी उलयता आनी चिंतता तेन्ना आमकां दिसता आमची तरणाटी, आमची भुरगीं आयज संवसारी वस्तू सोदतात. ही वस्तू तांकां अदीक आवडटा. And that is why even we sometimes in the church when we organize programs for them, youth program, youth day दवर कितें अदीक म्हत्वाचें जाता आमकां? एक बँड घाल, आमकां दिसता भुरग्यांक आवडटलें. No? Singing, loud music, and we think they will all love that. पूण हें सगळें आमी भुरग्यां पासत दवरतना उगडास करची गरज आसा. आमची भुरगीं आयज, आमची तरणाटी आयज कितें सोदतात काय? What are they looking for? एक तरणाट्यांचो जमो खंयसर हालींच घडलेलो वर्ल्ड यूथ डे न्हू पुर्तुगालाक. लाखांनी तरणाटी गेली, आमची गोंयचीच कितलींच जाणां गेली. वॉट डीड दे गो फॉर? कितें सोदूंक गेली ती? पार्टी, म्युजीक ना. आनी जीं परत आयलीं, those who came back from there, what did they enjoy the most? Not the music, not the picnic that they had. आमी पुर्तुगालाक वचून येयलीं ना ती वस्तू न्हय. They enjoyed the spiritual experience more than anything when they went for the World Youth Day. This was in Taligaon last year. आमचेच गोंयची तरणाटी यूथ सेंटरान तांकां एक रेतीर घडोवन हाडलो आनी ह्या रेतीराक जायतीं भुरगीं म्हजेच फिरगोजेंतलीं सुमार 45 जाणां भुरगीं गेल्लीं. And when I organized a picnic for our youth, 25 now. Out of that only 23 turned up. पूण रेतीराक वच म्हूण सांगतना रोखडेच 45 नांव आयली आनी 45 जाणां गेली. And when they came back, what they enjoyed the most? The prayer service. मागण्याची रीत केली, कोरीस दवरलेलो, वाती पेटयलेल्यो आनी जायतीं जाणां रडटालीं आनी हो अणभव घेवन आमची तरणाटी परत आयली. आनी ह्या खातीर असलो अणभव म्हाका म्हजे फिरगोजेन मेळ्ळो तेन्ना हांव चिंतूंक पडलो. इट वॉज सरप्रायझींग फॉर मी. इवन आय थॉट आवर यूथ टुडे इज लुकिंग फॉर पिकनिक्स, पार्टीज. केन्नाय तांकां म्युजीक घाल,
they will enjoy, conduct some games for their tournaments, and they will come to the church. But when they told me that they enjoyed the retreat more than every other activity, it was something shocking for me. आणि खातीर प्रितीच्या भावा भयणीनो म्हज्या मोगाच्या तरणाट्यानो आमी नियाळ करतना पाप साहेब जोआंव पावलो दुसरो जायती वर्सांनी किएव म्हणटा थंयसर जर्मनी हांगासर तरणाट्यांक भेट दिवंक गेल्लो आनी थंयसर काय बरे भशेन तो म्हणटा Sadly, too many young people are living apart from the light in a world of illusions, a world of fleeting shadows, promises unfulfilled. If you look to Jesus, if you live the truth that is Jesus, you will have in you the light that reveals the truths and values. पापसाहेब बागेवन पावलो दुसरो म्हणटा जायती आमची तरणाटी आयज असल्या काळोखांत जियेतात सावळेंत जियेतात जे सोप न्हय तें तांकां आयज सोप दिसता पूण जेन्ना ती जेजू पळयतात when they come to Jesus they understand him then it reveals to them what is the truth about their life. And ह्याच खातीर आमी उदास दवरची गरज आसा. The most basic question that I can ask myself today, हांव कोण काय आयज? Who am I today? तुमकां जर हांवें विचारलें who are you, what answer would you give? कितें आसा आमचे लागीं जवाब? हांव कोण? From where do I come? खंय हांव आयला ह्या संवसारांत? Where am I going? हांव खंयसर वेता? आयज ह्याच प्रश्नांक आमी जवाब सोदया. हांव कोण? हांव खंय जावन आयला आनी हांव खंय वेता? कसली वाट चलता? कित्याक हांव ही वाट सोदतना जायते फावटी बापसाहेब म्हणटालो ते भाशेन ह्या संवसाराच्या वस्तू मदें हांव कोण तो? हांव खंय जावन आयला आनी हांव खंय वचून सोदता? असल्या वस्तू मदें हांव सोदता. आनी ह्याच खातीर ती वाट हांव सांडला. आनी ह्या खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर आयज आमी उगडास करतना आमच्या तरणाट्यांचेर आमी नियाळ करतना आमच्या भुरग्यांक ह्या प्रश्नाचो जवाब कितें आमी दाखयतले आमकां? एक तरणाटो दिश्टी पडटा न्हू? कोण तो जाणात तुमी? ब्लेसेड कार्लो आंतोनीस. चड फाटीं येवची गरज ना. आमच्याच काळवेलो भुरगो आमच्याच भुरग्यां भाशेन जियेल्लो तरणाटो काय बरो लॅपटॉप घेवन मोबायल घेवन सगळें वापरतलो एक तरणाटो 7 वर्सांची पिरायेर आसतना आपूण भाग्यवंत जातलो म्हूण ताका खबर आसतलें ही न्यू who he was at the age of 7 and he chose to be a saint at the age of 7 because this is what he said, to be always united with Jesus. This is my life program at the age of 7. 7 वर्सांचो धाकटुलो भुरगो म्हणटा जेजूची म्हणून. आदल्या काळार गोडे सोंपें आसतलें फादर. आयज आमचे लागीं जायत्यो वस्तू आसात. भाग्यवंत जावं येता ते पासून तुमकां जर विचारलें कोण भाग्यवंत जातलो वाडलेल्यांक पासून हातूंत काडून लोक दिसतली भिरांत दिसतली हांव आनी भाग्यवंत जातलो काय. फुडें 7 वर्सांचो भुरगो आमच्याच काळा वयल्लो जियेल्लो 15 वर्सांचेर सोंपलो आनी आयज ताका पाप साहेबान भोवती वच म्हूण पचारला. Is it not possible for us along with our youngsters to become saints today? भाग्यवंत जावंक जायना काय? कितें गरजेचें आसा तें घेवनचें but a little bit of difference is required. आनी तरणाटे हाका वळखतात सेंट कियारा लुचे. तरणाटे भुरगे चलूंक जायना जालें, कॅन्सराची पिडा जाली, अंथरुणार उरलें, मरपाचें आसलें आनी असल्या वेळार हे तरणाटे अशें म्हणटा इफ आय हॅड टू चूज बिटवीन वॉकिंग अगेन एंड गोइंग टू हेवन आय वुडंट हेजिटेट, आय वुड चूज हेवन. आयज हांव गोडे म्हणपाचो सायबा चलोंक म्हणल्यार पुरो, कितें जाता तें कर, मिलाग चलोंक म्हणल्यार पुरो. आनी हे तरणाटे म्हणटा म्हाका जर देवान दिलो एक ऑप्शन हांव स्वर्गार वचपाचें वो हांव चलपाचें जाल्यार ते म्हणटा हांव स्वर्गार वचून दिसतलें. आय डोंट वॉन्ट टू लिव इन दीस वर्ल्ड इफ आय कॅन गो टू हेवन. तरणाटे भुरगे जाणटे म्हातारे आनी खातीर आयज आमी तरणाट्यांचेर
लक्ष घालून तरणाटे आमच्या समाजाचो बराब्याचो बोलवाचो म्हणटना ही आमच्या तरणाट्यांक पिचून काडूंक आमी शिकयला काय आजच्या शुभ वर्तमानात भितर सरूया भुरगो जेजू 12 वर्सांचो तरणाट्या पिरायेर देव मंदिरांत पाठी रावता आनी ताची आवय म्हणटा जे भशेन आयज आमी सोदता आमच्या भुरग्यांक आनी म्हणटा फादर आई कोना ते भशेन ताची आवय म्हणटा पुता हे म्हाका कित्याक केलें आमी सोदताले तुका आनी पूत म्हणटा हांव म्हज्या बापायच्या घरा आसत जाल्यार तुमकां खबर ना फ्रॉम वेर डीड जीसस गेट दिस आतां जेजू देव म्हणूच जेजू ती आयले अशें म्हणूंक जायना जेजू मनीस जालो ताच्या आवयन ताच्या बापायन आपल्या जिविताचे देखींतल्यान जेजू हें स्वत शिकयलें ह्या खातीर 2 वर्सां ती चुकयनासतना देव मंदिराक वेताली देवाचे उतर ते शास्त्रांत बरयलेलें आसा ते जाणारा मध्ये बसून उलोवंक तांच्या प्रश्नाक जबाब दिवंक जेजू खंयचे आयले आनी म्हणूंक जायना जेजू देव ना दुबाव ना आवय बापायन ताका तें शिकयलें आनी ह्या खातीर आयज आमच्या भुरग्यां विशीं when we think about our children, our youth today, what values have I taught them today? कितें हांवें आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक शिकयलां काय ह्या खातीर हाचेरूच नियाळ करतना जिविताचें सत आमकां हू एम आय आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत अशें वाचता and then the Lord God formed a man from dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. हांव पळयता आयला देवाता हांव कोण देवाची रचना कित्याक देवान म्हाका न्हूच फकत ह्या संवसाराचो मासा रक्ताचो मातयेचो केला पूण म्हजे भितर आपलो स्वास घातला आनी हो स्वास म्हणटा तो जिवीत ह्या खातीर हांव जर देवा जावन आयला आनी देवाच्या सोयपाचें कितें तरी म्हजे भितर आसा जाल्यार हांव संवसाराचोच काय हांव संवसारी मनांतूच जियेल्यार पुरो काय संवसारांतलें सगळें म्हजे लागीं आसल्यार पुरो काय ते देवान आपल्याचें कितें तरी म्हजे भितर घातलां स्वास जिवीत त्या जिविता खातीर हांवें कितें केलां While I choose everything every day, what have I chosen for that part of me which is spiritual? ह्या खातीर एक भाग्यवंत मनीस पियर टेला जे शादा म्हणटा तो फिलॉसॉफर तत्वज्ञान शिकोवपी आनी एक पाद्री अशें म्हणटा we are not just human beings having a spiritual experience but we are spiritual beings having a human experience. तो म्हणटा आमी मनशां ओत्मीक अनुभव घेवंक वावुरतली अशें न्हय हांव आयज दिसाक येयला म्हाका इल्लीशी ओत्मीकताय मेळ्ळी वस्ती मनशां बी न्हय तो म्हणटा आमी पयलीं ओत्मीक मनशां हांव ओत्मीक पयलो आय एम स्पिरिच्युअल फकत ह्या संवसारांत थोडीशीं वर्सां मनीसपणाचो अनुभव घेवन जियेतलो आनी परत वेतोच हांव ओत्मीकतायेनूच परत वेतलो सो द मोस्ट बेसीक ट्रूथ दॅट वी नीड टू अंडरस्टँड टुडे अबाउट आवर लायफ आमी तरणाटी कशी आनी आमी वाडलेली आवय बापाय कशी कुटुंबीक मनशां कशी भुरगीं कशी कितें म्हज्या जिविताचें सत हांव ओत्मीक मनीस हांव देवा जावन आयला थोडीशीं वर्सां ह्या संवसारांत हांव सारतलो देवाचे आशिर्वादान घडये म्हाका एट द मोस्ट 80-90 सामकोच बरी भलायकी नाल्यार 100 वर्सां आनी तें सोंपल्या उपरांत हांव परत देवाशी येतलो आनी ह्या खातीर जें कितें म्हाका उपरांत मेळटलें तें कित्याचेर दवरलेलें आसा आयज जें कितें हांव विचून काडटा ताचेर दवरलेलें आसा Blessed Carlo Acutis said, if at the age of 7 he could say to be united to Jesus. जेजू ताणें विचून काडलो ज्यो मिलाग्री वचोल्या मिसाचे भेटेंतल्यान घडल्यात उंड्या रुपान घडल्यात सोऱ्या रुपान घडल्यात त्यो संवसाराक पावोवंक तो वावुरलो with all his talents he worked to take it to the world आनी ह्या खातीर आयज भगिवंत जालो जाल्यार तूं आनी हांव कितलीं वर्सां जालीं संवसारांत आसा सांगात म्हाका जाल्यार 34 वर्सां जालीं संवसारांत आसा Can I say that I will be in heaven today with all the 34 years that I have lived? तुम्ही जायती वर्सां म्हज्या हातीन चड जियेलीं आसा
इतली वर्सां संवसारांत जीवन तुम्ही आयज म्हाका सांगूंक शकतात फादर आयज हांव मेलो जाल्यार स्वर्गाक पावतलो म्हणूंक शकतात विथ गॅरंटी कॅन यू से दॅट ह्या खातीर आयज कितें दिसलां काय हांवें वॉट हॅव आय चोजन टुडे आयज हाचेर लक्ष घालतना फुडें वचुया जायते फावटी मनशाक न्हू आमी जियेतना आमकां कितें दिसता गरज कितें इन सायकोलॉजी कितें अबाउट इट सोशियोलॉजी नो रोटी कपडा मकान म्हणटा आमी कितें मनशाक गरजेचें द मोस्ट बेसिक नीड्स ऑफ अ ह्युमन पर्सन इज फूड क्लोथिंग शेल्टर न्हू जायते फावटी आनी हांव सकाळी ते सांजेर पर्यंत म्हजें लक्ष कित्याचेर हाचेरूच न्हू आवय बापायन विचार बाबा आयज हॉलिडे आसली कित्याक येवंक ना रे मिसाक भुरग्या कडेन जबाब आहा मामी कडेन विचार भुरग्याक कित्याक मिसाक हाडूंक ना कितें जबाब आवयचो न्हिदो न्ही फादर आयज एक दीस हॉलिडे न्हू आवय बापायचो हुस्को भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर असलोच जेवणा वाटेर पूण देवाक खबर ना काय मनशाक जेवण गरजेचें म्हूण ह्या खातीर पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा जीसस सेज ट्रुली ट्रुली आय से टू यू इट वॉज नॉट मोसेस हू ब्रॉट देम ब्रेड फ्रॉम हेवन देव मनशाक पोसता केन्नाय तुका पोटाची भूक लागल्या जाल्यार देव स्वर्गांत जावन मान्ना देंवयता मनशा खातीर देवाक खबर ना तुका पोटाची भूक लागता म्हूण पूण हांव इतले हुस्के कोंते काडून म्हज्या भुरग्यांक बरें जेवण दिवंक जाय म्हज्या भुरग्यांक बरो नास्तो करूंक जाय म्हज्या भुरग्यांक टिफीन पॅक करूंक जाय म्हजो हुस्को इतलोच सकाळी उठ्ठोच ओतमीक वाडयन म्हज्या भुरग्याक वाडोवन म्हजी तरणाटी ओतमीक मनशां ती मनशाचो अणभव घेतना कडेन तांकां नास्तो दितलो हांव पूण ताका ओतमीक जेवण मेळून दी दिसाक वचून ताका उठोवन हांव व्हरतलो कितले जाणांक आमकां हुस्को आसा केन्ना हांवें हुस्को दाखोवंकूच ना भुरग्यांक आमकां आमच्या देव मंदिरांत हाडून जेवणा बाबतींत सगळें हांवें बरें केलें घोस्ताचें जेवण हांवें रांदून दिलें आनी म्हजो हुस्को सकाळी उठटाच आवय आयज कितें नाका चाय घेवं हांवें कितें केलां न्हू आनी ह्या खातीर ओतमीक वाटेन म्हाका ओतमीक जेवण मेळून दी आयज हांव मिसाक पेतलो मिसाक पेतलें लेट मी नरिश माय स्पिरिच्युअल नीड्स असलो हुस्को केन्ना आमी धरतले आमकां फुडें पवित्र पुस्तकांत आमकां तेंच मेळटा देव सुटकेच्या पुस्तकांत पुरशे खातीर मान्ना दिता एलिशा प्रवादी थंयसर भुकेन आसलो तेन्ना कावळ्या उरपी मासाचे कुडके देव धाडटा आनी आपल्या प्रवाद्याक देव जेवणा वरवीं पोसता जाल्यार आमी कित्याक इतले हुस्के कोंते काडून म्हजे खातीर म्हज्या भुरग्यां खातीर जेवण तयार करूंक पावले आमकां जर म्हज्या भुरग्यांक आयज ओतमीक जेवण मेळूंक ना म्हज्या भुरग्यांक ओतमीक जेवण मेळूंक हांवें हुस्को दिवंक ना दुसरी गोष्ट आमी म्हणटा न्हू कपडा आयज कितले कपडे आमचे लागीं आसात जाणा लुक एट अवर वॉर्डरोब्स थिंक अबाउट इट न्हू भुरगीं आहा तीं कितले आणल्यार पावता हेजे कपडे म्हजे लागीं आहा जायते आहा आनी लोक आनीकूय हाडून दिता बर्थडे येयलो आनी कितें येयलो बॉक्सांत हाडून दिता कितले कपडे आयज आमचे लागीं न्हू कितें हांव न्हेसतलो आयज हें पोरणें जालां मातशें पिड्यार जालां नाका म्हाका न्यू घेवन दी आयज मॉल दे गोवान वचून पळय कितले कपडे कित्याक पासून पूण लोक घेता न्हू दुसरी आमची गरज आमकां दिसता आमकां बरें न्हेसूंक जाय आय हॅव टू क्लोथ माय सेल्फ वेल लोकां मदें म्हाका मान जाय जाल्यार आयज हांवें बरें डिसंट न्हेसोन येवंक जाय तेन्नाच लोक म्हाका मान दितलो ओतमीक टायम हांव कितें न्हेसलां काय आयज देवाक खबर ना आमकां कपडे गरजेचे म्हूण उत्पत्तीच्या पुस्तकांत देव पयलो डिझायनर म्हूण मेळटा आदाम येव देवा तावन लिपली पानां न्हेसली तेन्ना देव तांकां जनावरांच्या कातीचे कपडे करून दिता गॉड नोज यू नीड टू बी क्लोथेड and he takes care of those needs तोसल्या गरजेचो देव परामर्श करता फुडें आमकां माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा but if God so clothes the grass in the field which is alive today and is thrown tomorrow in the furnace will he not much more clothe you of little faith त्या फुलांक रानवटी फुलांक पळयात म्हणटा जेजू कितले बरे भाशेन कितल्या रंगाचे देवा तांकां न्हेसयला जाल्यार तुका कितें गरज आसा न्हेसपा बाबतींत ती देवाक खबर ना काय
पूण आयज म्हज्या उद्मिकतायेक हांव न्हेसोनी म्हज्या भुरग्यांचे गुण पयल्या दिश्टी पडोनी हे न्हेसला ते न्हय स्वभाव पयलो दिश्टी पडोनी have I taken the trouble to bring up my children, my youth in that today. आमकां पयलें कितें दिसता लोकांक कपडे दिसता ते पासून हांव बरे बरे कपडे न्हेसता पूण म्हजे गुण म्हजो स्वभाव देवाक मानता तसलो जावं दी असली केन्नाय तरी हांवें उसके कुदी आमच्या भुरग्यां पासून म्हजे पासून हांवें काडल्यात काय ह्या खातीर देव आमकां आयज हाचेरूय लक्ष घालूंक आपयता आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करतना न्हयच फकत कपड्यांचीच गरज दी बरे कपडे दी देवा दिला तुका आशिर्वादान बोलला बरे कपडे दी पूण त्याहून अदीक स्वभावाचो बऱ्या गुणाचो देवाक मानता तसले उद्मिकतायेचो तांकां कपडे मेळून दिना उडास करुया ह्या खातीर बावतिस्मा दिसाचो उडास करा बावतिस्मा दिसाक आमच्या भुरग्यांक आमी धवे फूल आंगवस्त्र न्हेसयतले खंयसर ते आंगवस्त्र आसतले कपडा न्हू कोणा तरी भायर घालला अजून ना सगळे आमी पोतयेन घालून ते बरें धवे फूल सांबाळटा पूण ते धवे आंगवस्त्र आयज भायर काड तुज्या वाडलेल्या भुरग्यांच्या कुशीक दवर एंड कंपेअर द लायफ विथ दॅट क्लोथिंग आंगवस्त्र धवे फूल उरला जिबेक धवे फूल उरला काय पातका बिणी निर्मळ उरला काय आणि हे निर्मळ उरशे खातीर तुवें हांवें केन्ना तरी ही जबाबदारी बरी मनान पाडल्या काय आल्तारा मुखार दिलेली हे निर्मळ सोमी येता तेन्ना बऱ्या निर्मळ सांबाळूंक जबाबदारी हांवें मानून घेतलेली पूण आंगवस्त्र धवे उरला पोन्ने जाल्यार पूण जायती धवी आंगवस्त्रां घेवन दिल्यात पूण जिबीत मेळ्ळे जाले पातका वरवीं जायते मेळ्ळे जाले म्हज्या भुरग्यांचे जिबीत तांकां खुमसराक घेवन गेलो तांकां हांवें खुमसार करूंक लायले म्हयन्याच्या म्हयन्याक खुमसाराचो उगड आसलो मिसा वेडेक घेवन गेलो निर्मळपण बरे गुणाचे जिबीत जियो हांवें तांकां आदार केलो असले आयज हांवें म्हज्या गुण येता तिसरी गोष्ट न्हू आमकां दिसता आयज सुरक्षा जाय द थर्ड बेसिक नीड ऑफ अ ह्युमन पर्सन न्हू वी ऑल नीड कितें आमकां सुरक्षा जाय न्हू सेक्युरिटी आनी हे पासून आयज आमची घरां लक्ष घालात धाकल्याचे घरान आयज कोणी जियेता सगळ्यांची सपनां व्हडली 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 न्हू व्हडली आसल्यार पासून आनीक व्हडली जाय आमकां आनी देवान आशिर्वादान दिल्या त्या प्रमाणे आमी बांदल्यात व्हडली घरां पूण तातूंतलो कुटूंब कितलो व्हडलो जाला आयज आमची घरां व्हडली जाली पूण तातूंत रावतल्या मनशां मदें मोग वाडलो तातूंत रावतल्या मनशाक अदीक वेळ तुवें दिलो ह्या खातीर आयज आमचो उत्सेवती आयज आमच्या भुरग्यांक बरें व्हडलें घर मेळोन दी ह्या खातीर इसायास प्रवादी अशें म्हणटा फॉर यू हॅव बीन अ डिफेन्स फॉर द हेल्पलेस अ डिफेन्स फॉर द नीडी इन डिस्ट्रेस सुरक्षा घरांतल्यान येना आयज घरां मोडून फोडून पासून चोर वता सुरक्षा गोंयच्यान येता देवान येता तुजें घर कितलेंय व्हड जावं पूण तूं वावर करून घरा येतोच म्हाका सुसेग मेळटा काय त्या भुरग्यांचे किरकिरी फादर घरा येयल्या पासून जेवण ना ती भुरगीं तेंच फादर असलें म्हजें जिबीत जालां काय ह्या खातीर आयज इसायास प्रवादी आमकां म्हणटा देवाक खबर आसा तुका सुरक्षा जाय पूण सुरक्षा देवान सोद घरांत न्हय ह्या खातीर आमच्या भुरग्यांक आयज म्हाका बरें घर दिवं दी हांव म्हणटना म्हज्या कुटुंबान आयज मोग आसूं दी हांव कुटुंबीक मनीस अदीक जातलो घर कितलें व्हडलें आसूं देवाच्या आशिर्वादान हांवें घर बरें बांदलां जायत व्हडलें पूण ह्या घरांत रावतल्या मनशाक वेळ आसूं दी ह्या घरांत रावतल्या मनशाक एकामेकाचो हुस्को आसूं दी ह्या घरांत रावतल्या मनशाक एकामेकाचें पडटलें आसा ह्या खातीर आमी सांगातान जेवतलीं आमी एक बरो कुटुंब ह्या घरांत रावपी जातलीं असलो हुस्को आमी आयज धरूंक शिकुया ह्या खातीर आमकां आयज देव आमच्या भुरग्यां विशीं कसली जबाबदारी आसा म्हणून आसता 3 गरजेच्यो वस्तू दोळ्या मुखार दवरतना आयजाय त्या आवय बापायन ह्यो 2 वस्तूंचे उस्के एक म्हळ्यार शिकप खंयच्याच आवय बापायक आपली भुरगीं शिकून नासतली उरली नाका ह्या खातीर कितले उस्के आमी काडटा न्हू
बरे इस्कॉलान तांकां घालूंक जाय सकाळी उठोस तांकां पावोंक जाय हाडूंक जाय मागीर ट्युशनाक व्हरोंक जाय परत हाडूंक जाय मागीर थिंगा स्विमींग क्लास आहा थिंगा म्युजीक क्लास आहा सकाळी ते सांजेर पासून आवय बापूय भुरग्यां फाटल्यान बिजी कित्याक फुडार बरो जावंक जाय शिकप बरें मेळोंक जाय आमच्या भुरग्याच्या गिन्यानाचे जाय तो उजवाड पडोंक जाय पूण हें सगळें मेळटा तेन्ना आयज आमच्या भुरग्यांक कितली आमी औत्मिकतायेन वाडयल्यात पळय आमच्या फिरगोजेर हे भाशेन घडटालें आमची भुरगीं फ्रायडे पासून बरी आसताली भलायकेन मागीर सॅटर्डे येता म्हणल्यार ते पिडेन पडटात खंय आनी मागीर मांडे सकाळी म्हळ्यार परतीन बरी जातात खंय कित्याक दोतनीक एटेंडन्सूच ना आवय बापायक आपोवन विचारल्यार आवय बापूय सामके ताज्जे फादर बरो नासलो फादर मांडे बरो जालो मांडे बरो जालो फादर कित्याक इस्कला वचूंक जायना हे भाशेची आमच्या आवय बापाची निभा आनी भुरगीं कितें शिकतलीं काय आमच्या भुरग्यांक जितलें इस्कॉल गरजेचें तितलेंच दोतोनूय गरजेचें म्हूण कोण शिकयतलो आवयच जर फोट मागता बापूयच जर फोट मागता आनी म्हणटा म्हजी भुरगीं पिडेंत आसतलीं बरी ना जाली फादर विजींग जाता ताका तोंडी जाल्या फादर असली ल्हान ल्हान दिपा लावन दोतोनूय काडूना आनी फेल केली सगळ्यां रिपीट केली आतां एटेंडन्स 100% सगळ्यांचें कित्याक जबाबदारी शिकूंक जाय त्या खातीर आयज आमी शिकपा बाबतींत जायते असले कृती काडटा दुबाव ना पूण आमच्या भुरग्यांक देव जाणवायेन वाडली पवित्र पुस्तकांतलें इलेक्शन तरी ताका मेळूं दी ह्या खातीर हांव पवित्र पुस्तक उगडटलो वाचतलो म्हजो बापूय सदांच करतालो ते सदांच देवाचें उतवार उगडून वाचतालो म्हज्या आपुणे कडेन म्हाका तातूंतल्यानूच आयला जाय कित्याक म्हज्या कुटुंबांत ल्हान ल्हान वस्तू व्हरपी म्हाका जायतो देवाचो मोग दिलो फुडें आपुणे त्याच संदर्भांतल्यान म्हाका आयलें जाय तुमची भुरगीं सगळीं पाद्री आंगणी माद्री जावचें म्हूण न्हय पूण बागेवन भुरगीं जावचीं ह्या वस्तूंतल्यान आयज देव जाणवायेन भुरग्यांक वाडोवंक पावलो आनी अशें म्हणटना पांचवी वस्त आमच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जाल्लो आमकां जाय त्या खातीर जेरेमियास प्रवादी म्हणटा फॉर आय नो द प्लॅन्स आय हॅव फॉर यू डिक्लेअर्स द लॉर्ड प्लॅन्स फॉर वेलफेअर नॉट फॉर यू आमचो फुडार कोणाच्या हातीन आसा देवाच्या हातीन आसा आयज आमच्या भुरग्यांचो आनी आमकां तरणाट्यांक जायते हुस्के आमचो फुडार बरो जावं दी पूण हांवें देवाक पयस दवरला देवाचो उगडास येना म्हाका पवित्र पुस्तकाचो म्हाका मोगूच ना मिसाक फकत कायदो आयताराचोच हांव येतलो खंयसर तरी गणशान फाटल्यान बसतलो आनी वेतलो असलें जर म्हज्या जिवितांत हांवें वेंचून काडला जाल्यार कसलो फुडाराक हांव आशेता काय वॉट कायंड ऑफ फ्युचर आय लुकिंग फॉरवर्ड टू त्या खातीर प्रितीच्या बाबा कडेन आयज हांव कोण हांव तुमी खरेंच हांव गोंयता आयला देवा जावन आयला आनी हांव खंय वेता ह्या मनशाचो अनुभव थोडीशी वर्सां देवाचे कृपेन म्हाका मेळ्ळ्या उपरांत हांव देवाची परत वेतलो पूण ही थोडीशी वर्सां मनशाचो अनुभव घेतना हांवें सदांच उठ्ठा सकाळी उठ्ठाच आयज कितें जेवणाचो सर हुस्को केला आयज हांव कितें न्हेसतलो बरे कपड्याचो सर हुस्को केला आयज म्हाका बरी सुरक्षा आसूं घरांत असलेंच हांवें सोदलां आयज म्हज्या शिकपा बाबतीनूच हांवें जर गिन्याना बाबतीनूच जर हुस्को केला म्हजो फुडार बरो जावं दी म्हूण हांव फुडें दीस रात वावुरलां पूण म्हजे औत्मिकताये खातीर आमी साथ घेवं दी तेच करून दी पवित्र पुस्तक वाचूं दी म्हजो स्वभाव बरो जावं दी देवाचे वळखीन वाडूं दी आयज तरणाटी कशी आमी ह्यो वस्तू जर वेंचून काडूंक नात जाल्यार फाल्यां म्हाका कितें रावता काय when I stand before God what is awaiting me ती कास्ट लायता म्हणटा ती इफेर मेळटा म्हणटा तें कोण दिता देव दिना तें आयज हांव वेंचून काडटा what I choose today decides what I get tomorrow देव आमकां स्वर्गार व्हरूंक सोदता ह्या खातीर देवाच्या उतराच्या आदारान तुमकां हांवें दाखयला देव जाणा गरजो सगळ्यांच्यो आनी देव त्या त्या वेळा प्रमाणे सगळ्यांक खाबो करता पूण हांव वेंचून काडटना जर हांव देवाक वेंचून काडटा जाल्यार फाल्यां म्हाका देव मेळटलो पूण आयज हांव जर देवाक वेंचून काडूंक नकळो जाल्यार देवा मुखार उबो रावतना सायबा म्हाका आनीक एक चान्स दी हांव परत वता स्वर्गार संवसारार आनी मातशें दोन करण्यो बऱ्यो करता आनी येता फक्त म्हणून मेळटलें दॅट इज द ट्रेजेडी ऑफ आवर ह्युमन लायफ वी कॅन नेवर चूज टू कम बॅक एंड डू समथिंग डिफरंट कितें करपाचें आहा तें आयज देव आमकां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता
आयज जीव आसतनाच तें म्हाका करून दी. आयज जीव आसतनाच म्हाका सोर वेंचून काडून दी. तेन्नाच फाल्यां मेल्या उपरांत म्हाका सोर मेळटलो. ह्या खातीर सेंट जेम्स आपले जिवीत जाकोब आपल्या जिवीत अशें आमकां म्हणटा, कम नाव यू हू से today or tomorrow we will go into such a town and spend a year there and trade and make a profit, yet you do not know what tomorrow will bring. What is your life? You are like a mist that appears for a little time and then vanishes. Instead, you ought to say, if the Lord wills, we will live and do this or that. काय बरी भाशेन आमच्या जिविताची सॉ जायते आमी फुडाराविशीं चिंतला. आयज आमकां हें करून दी, आयज आमकां तें करून दी, म्हाका हे भाशेन जिवूं दी, जायते चिंतला. म्हाका येवन जाकोब म्हणटा, तुजें जिवीत दोळा भाशेन ओत पडलें तो गेलो. ह्या खातीर कितें आमी म्हणूंक जाय आसलें, देवाक जाय तें हांव करतलो आयज, देवाक जाय ते भाशेन जियेतलो आयज. म्हजें स्वताचें जिवीत तें हांव फुडें कॉलेजीक वेता, हांव इस्कॉलाक वेता, हांव वावराक वेता, वेतलो हांव, पूण हांव देवाक जाय ते भाशेन जियेतलो. इतलेंच जर तुवें दिसा दिसपट्टी केलाय जाल्यार तूं भाग्यवान. दर दिसाक तुवें भाग्यवान जावन वेंचून काडलें. ह्या खातीर प्रियेच्या भावा भयणीनो, आयज आमी आमच्या जिविताचें सोद आमी ओळखून घेवया. दर एकल्याक आमकां भाग्यवान जावंक आपोवणें आसा. पाप सायंट फ्रांसीस म्हणटा, द कॉल टू सेंटहूड इज नॉट ऑफ अ चोजन फ्यू बट फॉर ऑल. भाग्यवान जावपाचें आपोवणें आयज थोडीशीं मनशां भाग्यवान म्हूण पाचारता पवित्र सभाक, पूण भाग्यवान जावपाचें आपोवणें सगल्यांक आसा. आयज हांव भाग्यवानपणी जियेलो जाल्यार बाब सायब फाल्यां मेल्या उपरांत म्हाका भाग्यवान म्हूण आल्ताराचो मान दिवचो ना काय? वो आल्ताराचो मान मेळ्ळो ना जाल्यार पासून हांव स्वर्गार पावलो जाल्यार नोव्हेंबराचे 2 तारखेर सगळ्या सादा भक्तांचो उडास करता तेन्ना तातूंत हांव ना काय? ह्या खातीर आयज स्वर्गीचें राज आमकां मेळचे खातीर आमी वावुरया. हांव तुवें मनीस. ह्या खातीर थोडेशे वस्तू आमी आमच्याच औरंगबाबा विशीं नियाळया. देवान औरंगबाग स्वर्ग आनी संवसार आसूं. नो द गार्डन ऑफ ईडन वेर इट इज टुडे सांगात म्हाका. आयज आमची तरणाटीं जायते शिकल्यात आसलीं, गुगल मॅप यूज करतात सगळे. द गार्डन ऑफ ईडन म्हणटात तें खंय आहा कोण सांगतलो म्हाका? Where will you find this? In which country? We cannot see that today on the map. No, कितें कसो? It's a spiritual place. आता देव मनशाक खंयच्या दिसाक रचता? खंयच्या दिसाक मनशाक रचता देव? On which day did God create a human person? On the 6th day. And what he did before that? Offer. आता मनशाक रचतना मनशाक कितें गरजेचें? जेवण हाड जाय तें गरजेचें. सो उरलेले 5 दीस देव पयलो सगळें तयार करता आनी तातूंत मनशाक रचता. बिकॉज गॉड न्यू वॉट ऑल गुड ह्युमन पर्सन वूड रिक्वायर. आनी देव वावुरलो 5 दीस मनशाक रचचे आदी सगळें तयार करून. आनी ह्या खातीर बायबलान पवित्र पुस्तकांत आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत ही खबर वाचता तेन्ना न्हू 2 वस्तू महत्वाच्यो थंयसर आमकां मेळटा आदाम आनी एवेच्या जिवितांत. पयलें म्हळ्यार आदाम आनी एव खुशाल आसले. दे हॅड एवरीथिंग. नो दे वर कंटेंट. दादोसकाय म्हणटा तें म्हणलो. आनी कितें जाय आसलें असलें नासलें तांकां. सगळें रचलेलें तांचेच खातीर सगळ्या मदें ती भोंवताली आनी ती दादोसकायेन जियेताली. दुसरी गरजेची वस्त हांगासर ह्या वैकुंठांत आसली म्हणटा तें कितें? देव सगळ्या येतालो, आदाम एवी लागीं उलयतालो, तांचे बरोबर पासयेक वेतालो आनी त्या दिसाक देव आयलो पासयेक आनी आदाम एवी लिफ्टींग. नो द सेकंड इम्पॉर्टंट थिंग गॉड वॉज विथ देम. आयज स्वर्ग म्हणटा ती खंयसर आसा? स्वर्ग ओतो स्वर्ग देवान रचलो. स्वर्गार कितें आसा? देव आसा आनी दादोसकाय आसा. तुका आनी कितें जाय म्हणलें ना. जेजू म्हणटा लग्न जावन आनी करून दिनात. दुसरी जायते वस्तू दादोसकाय आसा आनी देव आसा. देवान मनशाक स्वर्गार रचलो, पूण मनशान स्वर्ग वगडायलो कित्या खातीर? आज मनशाच्या काळजांत वाडली. म्हाका देवा भाशेन जावन एकूच वस्त जी मनशाक जावंक जायना कित्याक मनीस रचता तो रचणार आनी सोयता तुज्या मनांत घालता अरे तें सोद घे पडपाक. तूं देवा भाशेन जातलो जावं येता? जावंक जायना. आनी मनीस आसलेले सगळें वगडायता.
आयज स्वर्ग आसा ह्यो दोन वस्तू तुज्याच कुटुंबांत तुजी आहे. इफ यू along with your family tornati ami koshi ami if I know to be content with what God has given me and if I live in God's presence then to म्हजो स्वर्ग. आनी कितें जाय म्हणून आसा म्हाका आयज स्वर्ग मेल्या उपरांत न्हय स्वर्ग जिवी आसतानाच. And if I live the heaven here on earth, what can guarantee that you will not be in heaven tomorrow? आयजूच म्हज्यान सांगूं येता हांव स्वर्गार पावतलो कित्याक हांव स्वर्ग तो संवसारांत जियेना. म्हज्या कुटुंबा बरोबर म्हज्या भुरग्यां बरोबर दादोसकायेन आमची भुरगीं आनी कितें जाय म्हूण किरकिरी करिनात, सोदूंक धांवनात, हांगा थंयसर म्हजे जावन पयस वचनात, दादोसकायेन आनी ओदीक देवाच्या मोगान जियेतात. कसली तरणाटी मेळोन आमकां मेळटा. हांवें पळयलां आयच्या काळार वळखोना तांकां एक फिरकोशेन एक कुटुंबांत म्हाका मेळ्ळी असली दोन तरणाटी. गिरेस्तांगेर व्हडलें घर, व्हडली गाडी, पूण केन्नाच ओदीक कितें जाय म्हणलें नासलें तांचें. सिंपल लिवींग, सादे कपडे न्हेसप, मोबायल पासून नासलो, लॉकडावन येतच बापायन तांकां लॅपटॉप घेवन दिला कित्याक शिकप करूंक जाय, इतलेंच सादी उतरांचें. असलें कुटुंब आयज मेळना तें आमकां मेळटा जायतें. कितें बसप काय कित्याक आमी दोन एकल्यांनी असलें दिसून काडलां. त्या खातीर आयज आमच्या कुटुंबाक आमी तरणाटी कशी आनी आमच्या भुरग्यांक आमी स्वर्ग कशें दितले काय पयली सुवातेर देवाक वळखून घे. नो गॉड. मोइसेसाक देव म्हणटा आय एम हू आय हांव तो. ह्या देवाचे वळखीन वाडूंक आमी वावुरया. नो मॅटर हाऊ मेनी थिंग्स दॅट आय प्लॅन फॉर टुडे. आयज म्हाका वावर आसा, आयज भुरग्यांक म्हणटले आमी तुका इस्कॉल आहा, कॉलेज आहा, आयज आमकां जाय तें करपाचें आहा. इन ऑल दॅट if I have taken time out to know God, हांवें म्हज्या मिठाई खातीर वावुरला, हांवें सोयी दिसून काडला. त्या खातीर आयज देवाक वळखूंक आमी शिकुया. दुसरी वस्त म्हणटात ती मागीर आमी देवाचें मानमेंट नो देवाचें उतर कीप हिज वर्ड. दोन दिसाक देवाचें उतर हांव जर वाचता जाल्यार हांव म्हज्या उतमेक वाटेक उसवाड मेळून घेता. आय चूज हेवन. ह्या खातीर देवाचें उतर वाचूंक कितलो वेळ लागता सांगात म्हाका, कितलो वेळ लागता? सायडीन एक घडयाळ दवर. हांवें आयज शुभ वर्तमान वाचलां तितलेंच वाच. ते सायडीन मॅगी नूडल्स पासून शिजतली 2 मिनटांनी. 2 मिनटां पासून नाका देवाचें उतर वाचूंक. पूण म्हाका वरांची वरां आसात इंस्टाग्राम पळोवंक, युट्यूब पळोवंक आनी पिक्चर पळोवंक, फ्रेंडा लागीं उलोवंक, पूण 2 मिनटां म्हजे लागीं ना एकलेंशें देवाचें उतर वाचूंक. त्या खातीर आयज देवाचें उतर वाचूंक बायबल पासून उगडपाची गरज ना. मोबायलार जायती एप मेळटा. वेन यू रीड द वर्ड दॅट वर्ड इज लिव्हिंग. आयज मोबायलार पासून हांवें जर वेताना बसीर वेता, कॉलेजीन बसलां, वावराचे सुवातेर आसा, कुजनांत रांदता, इल्लोसो वेळ देवाचें उतर ओपन केलें, उगडलें आनी वाचलें सवकास. आनी आयज ह्या देवाच्या उतराच्या आदारान म्हज्या जिविताक म्हज्यान कितें करूं येता काय जेजू देव मंदिरांत आसतलो तें वाचलां आज हांवें एक भेट दितलो देव मंदिराक. प्रेयर रुमांत एक ल्हानशी भेट करतलो. एकूच करणी जर आयच्या दिसाक देवाच्या उतराच्या आदारान तुवें जर वेचून काडली, वेचून काडली तुवें, व्हडल्यो वस्तू करच्यो गरज ना. इफ यू कॅन चूज वन एक्शन बेस्ड ऑन द वर्ड ऑफ गॉड, उत्पीकतायेन तूं वाडलाय. आयज देवाचें उतर वाचूंक शीक. तिसरी वस्त न्हू देवाचें मानमेंट, उपदेश आयज पाळूंक शीक. What is the sin of the world today? पापसायन म्हणटा is that we have lost the sense of sin. आयज हांव कोत्ता तें पातोक म्हण पासून म्हाका खबर ना. लोक कुमसाराक येता जाय तो जाण. केन्ना कुमसार जाल्लो? जालें फादर 1 वर्स. आनी पातकां सांगतना 2च पातकां. आनी हांव म्हणटा 2 पातकां लास्ट 5 मिनटां भितर गेल्या. आनी तूं 1 वर्सा 2च पातकां? ना फादर ल्हान दायज केली आसतली. ल्हान केल्यार ती पातकां न्हू, व्हडलीच पातकां. हे भशेचें आयज आमचें जिवीत जालां. We have lost the sense of sin. हांव करता ते ल्हान करण्यो म्हज्यो म्हाका इफेक्टांत वतात. हें हांव उगडास करिना कित्याक हांव तें पातोक म्हण पासून विसरना. त्या खातीर आयज देवाचे उपदेश मानमेंट आमी पाळूंक शिकुया. ल्हान वस्तू त्यो. सोयतान आयज तुका किरमिलोर जावं म्हणना. He will not tempt you to kill somebody maybe.
But little sins, ल्हान जी तुझी पातकां आसात ती तो तुका करूंक नाडटा आनी ह्या पातकांवरती तूं स्वकाच देवाक दावन मनशांक पयस जाला. It is a big U-turn. Sharp turn गेला जाल्यार तुका कळटा न्हू जाप करून फाटल्यान येयलो. If you take a long U-turn train घुंवता ते भाशेन केन्ना तो डिरेक्शनूच चेंज जालें कळचें ना. आयज वयता ते भाशेन लागता आमकां. ह्या खातीर आयज आमी तरणाटी कशी देवाचे उपदेश समानमेंट पाळूंक शिकुया. आमच्या भुरग्यांक आयज आमी ह्या उपदेशाचो उगडास दिवया. ल्हान कोडण्यो त्यो ल्हान वस्तू त्यो ज्यो आयज उड्या वांकड्यो करता, ज्यो म्हाका देवा दावन पयस व्हरता, ताचो उगडास आमी दिवं आनी त्यो आमी पाळूंक शिकुया. चवथी वस्त पार्टिसिपेट इन द युकरिस्ट. मिसा भेटेन वांटो घेवंक शिकुया. कोणाचें काम सकाळीं 6 वरांचेर सुरू जाता सांगात म्हाका तुजे कडेन. कोणाची कॉलेज सकाळीं 6 वरांचेर सुरू जाता सांगात म्हाका. कोणाची जायना. मिसाक येवंक आमकां सगळ्यांक वेळ आसता पूण कितें फादर म्हाका 6 वरांचेर उठोवंक जाय, मागीर 6:30 म्हाका नास्तो करूंक जाय, मागीर 7:30 म्हाका भुरग्यांक पावूंक जाय. I cannot get up at 5:30, go for mass and then do everything. No. I have to get up late and do everything. No. Late उठोन मागीर म्हाका उरले गोश्टी करूंक जाय. Excuse is that I have so many things to do. All of us can adjust our schedules. No मातशें बदल करून दिसाच्या आमी मिसाक भेटेन येवंक शकता. आमच्या इगोर्जेन 2 ल्हान भुरगीं येतात मिसाक 2 सदांच येतात. कित्याक पासून येतात? बाबू बाबा हाडटा. म्हज्याच कुटुंबान सदांच मिसाची वेळ पयली आसली. इस्कॉलाक हांव वचोंक ना म्हणून मिस जालें डायरेक्ट इस्कॉलाक नास्तो न्हेसपाचें सगळें पयलेंच. युनिफॉर्म घालून मिसाक गेली, मिस जालें डायरेक्ट इस्कॉलाक. कित्याक जें पडना ती सकाळीं म्हाका हांसून पडटा. एक 5 मिनटां एक्स्ट्रा दितूं बरी जें पडटा आयजूय म्हाका. पूण आवय बापायन केल्ली संवय कित्याक पासून काय उरली आमकां. हांव पाद्रीच जालो म्हणूनय म्हजी भयण माद्र जावंक ना. एक भयण आहा म्हाका. पूण आयज पासून मिसाक वयता. कित्याक पासून आवय बापायन शिकयलेलें उरलें. आयज आमच्या भुरग्यांक आयज आमच्या तरणाट्यांक ह्यो शिकोवया आमी मिसा भेटेन येवपाचें. कित्याक सर्गीचें जेवण थंयसर आमकां मेळटा, देव थंयसर आमकां मेळटा, जेजू आमकां मेळटा. इतलेंच जर आयच्या दिसाक मेळ्ळें जाल्यार आयचो दीस म्हजो खुरपे बरी. कालूच एक तरणाटें म्हाका मेळूंक आयलें. जाणा त्या दिसांनी आयलें. फाटीं फावटें जाय तें सांडलेलें हांव सांगतालो सोजमो नासलें ताका. आपणाक जाय तेंच करून सोदतालें. आतां जाय तें ताचें जिवीत बदललां सुदरलां. आनी काल मेळूंक आयलें तेन्ना म्हणटालें फादर I went into a lot of trouble in my life. पूण आयज हांवें मिसाक वचोंक शिकलां. म्हाका म्हणूंक लागलें दीस बरो वयता. कुमण्याक येता तेन्ना जायते फावटी रडोंक येता ताका. एक तरणाटें नर्सें जायते फावटी म्हाका आयज म्हणटा कुमण्याक येता तेन्ना रडोंक येता. मिस आपूण आयज ना केन्नाच सोडचें ना. I said you share this experience with others. जायत्यांक आमकां मिसा भेटेचो अनुभव ना. मिसान आमकां कांय मेळोंक ना. ह्या पासून आमी मिसाक येना. आनी हांव हें ना म्हूण म्हाका तो अनुभवूय मेळोंक ना. What should begin first is me coming from us. ह्या पासून मिसा भेटेन येवंक शिकुया. आमच्या भुरग्यांक मिसा भेटेचो अनुभव दिवया. देवाचो अनुभव तांकां मिसा भेटेन मेळटा तो आनी खंयसरूच मेळचो ना. ह्या खातीर मिसा भेटेचो मोग आमच्या काळजांत आमी घालुया. मागणें करप आयज आमी केन्नाच चुकोवचें ना. मागणें म्हणटा तेन्ना कितें काय हांव आल्ताराक म्हाका दिमी घालून आसा हेंच मागणें न्हू. मागणें म्हळ्यार देवा सगळें संपद. हांव बायकाचेर पासून आसा आनी वेतना म्हाका देवाचो उगडास येता. देवा आयच्या दिसाचेर आशिर्वाद घाल. दिस इज माय रिलेशनशीप विथ माय फादर इन हेवन. हें मागणें. आयज हे भाशेन देवाचो उगडास करून दिसभर जियेतलीं मनशां आमी जावया. आयज तरणाटी कशी जाय तें कितें आमी चिंता कितें करतले हांव. देवा आयज आमचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या वावराचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या भुरग्याचेर म्हज्या फुडाराचेर आशिर्वाद घाल. एक मागणे पासून तूं मनांतल्यान देवाक उबारताय हें तुजें मागणेचें जिवीत. आयज हे भाशेन एक 2-2 मिनटां स्टिलिंग टायम म्हणटात ताका. मदेंच इल्लोसो 1 मिनट काडटा हांव देवाचो उगडास करता. बिजी आसा मदेंच इल्लोसो वेळ हांव दोळे धांपता देवाचो उगडास करता. आयज हे भाशेन मागण्यान वाडटलीं मनशां जावंक आमी शिकुया. हेल्प अदर्स. जेजू म्हणटा जोडटेच्या दिसाक न्हू पवित्र पुस्तकांत जायते फावटी जेजू उलयता. जोडटेच्या दिसाक कितें जातलो. कितले बरें तूं आयज जेवलो काय म्हणटलो. कितले बरे कपडे न्हेसून तूं आयज काशावान न्हिदलाय म्हणटलो. कितले व्हडल्या घरांतलो तूं येयला ताकी म्हाका घर
पेपर दाखय घराचे म्हणटलो जेजूतलेच म्हणटा हांव भुकेल्लो हांव तानेल्लो हांव पिडेंत आसलो हांव बिगडो आसलो वाटसूर आसलो भडकुणीत आसलो जें तुवें ल्हानांतल्या ल्हानाक केलें तें तुवें म्हाका केलें only if I help somebody I will get help जें तुवें ल्हानांतल्या ल्हानाक केलाय तें म्हाका केलाय जेजू खंयसरूच विचारनाय जें तुवें तुजेच पासत केलाय त्या पासत हे स्वर्गांत येना जें तुवें दुसऱ्याक केलाय तें तुका स्वर्गांत पावयतलें ह्या खातीर आयज आमी दुसऱ्याकूय आदार करूंक शिकुया You know what that I do if I can help somebody I will get heaven one day आणि आदार करता तेन्ना मला तेरे जावशें म्हणटाली पोटाक चिमटो सोडली 100 रुपये हार आणि तेतूंतले 5 रुपये काढून दिवंक लागना पण 100 रुपये हार तेतूंतले त्या मनशाक 90 रुपयांची गरज व 100 रुपयाची गरज आसूं म्हजें कितें जाता तें जावं हांव दितां काडून केन्नाय वस्तूय दोळ्यार करून आदार कित्याक तुका देवाचो आशीर्वाद जाय आणि आशीर्वाद तुका मागला तुवें इतलें आनी देव तुका इतलेंच दिता खुशाल जाताय तूं ना पण तूं देवाचो आशीर्वाद दुसऱ्यांक दिताय तेन्ना इतलेंशेंच मेजून दितलोय त्या खातीर आयज आमी उदार काळजा मनान दुसऱ्या खातीर जियोंक शिकुया जे भशेन हांव म्हज्या कुटुंबा खातीर म्हज्या भुरग्यां खातीर तांचो हुस्को धरून जाय तें कितें करता तेच भाशेन आनी कोणाकूय कितें तरी मेळचें आनी कोणा लागीं इल्लेशें कितें आसचें आनी कोणाचोय फुडार इल्लोसो बरो जावचो असलो हुस्को धरून आमी करूंक शिकुया तेन्नाच सुरगेचें सूख आमी जगूंक पावतले बिकम अ सेंट ना म्हणटालो ते भशेन आयज आमी बागेवंत जावंक पावया बागेवंतपणाचें आपूण सगळ्यांक आसा पयलींच्या बाबा भयणीनो तरणाटी आमची बोरमासो जशें हांव म्हणटालो आयज जायत्या कामगार दिसता आमची भुरगीं सांडल्या भुरगीं आमची सोदतात हांव कोण हांव खंय जावन आयला हांव खंय वेला ऑल ऑफ अस नीड टू रिमेंबर दीस 3 बेसिक क्वेश्चन्स हांव देवा जावन आयला देवाची रचना आनी देवा थंय वेता जाल्यार हांव मनशांचो अनुभव घेतना हांवें कितें करपाचें आतां हुस्के कोती फकत संवसारी वस्तू काडीच काडिना संवसारी वस्तू आसात तुजे लागीं वावर तूं कर सगळें बट वर्क विथ अ डिफरन्स बी अ पर्सन विथ अ डिफरन्स ह्या सगळ्यांत हांव इल्लोसो उत्पीक जातलो ह्या सगळ्यांत हांव इल्लोसो भाग्यवान जातलो आनी अशें करून जावं मिसाबेडीचो मागण्याचो आदार घे देवाच्या उतराचो आदार घे दुसऱ्या सगळें बरें करून शीक आनी असलें भाग्यवान जिविताक तुवें तुजी सपनां सोडची गरज ना तुवें तुजे हावेस आसात यू वॉन्ट टू बिकम समथींग इन लायफ दॅट यू डोंट हॅव टू रिप्लेस भाग्यवंत म्हळ्यार सगळो वेळार पुलीस घेवन बायबल घेवन भोंवतलो सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन असलेच मनीस जावचे आयज गरज ना तुमच्या मुखार 2 भाग्यवंत हांवें दवरून घेतले विथ ऑल हिज टॅलंट्स ही बिकेम अ सेंट एट अ व्हेरी यंग एज आयज हे भाशेन आमी सगळीं तरणाटी आमी वाडलेली मनशां भाग्यवंत जावपाचें हावेस घेवया आनी भशेन आमी सगळीं आमच्याच कुटुंबांत भाग्यवंतपणी जियेतना आमच्या कुटुंबाक एक नवो बोरमासो पुसोनी आमचें कुटुंब देवान स्वर्गार आसून रचलें आयज आमचें कुटुंब सर जावन दिसाचो सगळो वावर दिसाचें म्हजें शिकप सगळें करून हांव घरा येतना म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक पळयतना हांव सर असलो अनुभव आमकां मेळ्ळो बरेंच करून आयज आमच्या तरणाट्यांक देवाच्या हातांत घालुया ही मिसाबेडीन जे भशेन आयज आमी वांटो घेता सदांच मिसाबेडीन जेजू विडोवंक आमी येवं आनी उत्मीकतेन आमी वाडोवं आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बोवाळ मागून घेवं सगळी रावया बाबांतल्यान आमची मागणी आनी आमचो रोज वेळार देवाक सांगया पोलीस जोगेच्या फुडाऱ्यांनी तरणाटे बेगीन खाशेलपण ओळखून घेवन तांकां आपलो वेळ आनी सांगात दिवन नवे दिशेन पावलां मारून तांकां स्फूर्ती दिवन बापायची जाणवाय तांकां मागया दयाल बाबा
दोयाल बाबा आमचे मागे तू ऐकून घे आमचे मागे तू ऐकून घे आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्यो येवजण्यो मांडून हाडटना तरणाट्यांच्या बोऱ्याक आनी फायद्याक पडटले उपाय रचून हाडून तांची सोर आंगीक उदरगत मनान धरून उदरगतीची पावलां मारून तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बाबा आमचे मागे तू ऐकून घे आमचे मागे तू ऐकून घे. आमी क्रिस्ती भाव भयणी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान जेजून दिल्लें कार्य समजून घेवन आनी जेजूचे खरे गोवाय अशें दिवन आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बाबा आमचे मागे तू ऐकून घे आमचे मागे तू ऐकून घे. शिक्षीक आनी बेकार आसलेल्या तरणाट्यांनी आपल्या निराशेपणान वायट पावलां मारिना जावन पूण जेजूचेर पातयेवन दिवन तशेंच वायट संवयांचे गुलाम जाल्ल्या तरणाट्यांनी नव्या जिविताची पावलां मारून तांकां बापाची घटाय मागुया. दोयाल बाबा आमचे मागे तू ऐकून घे आमचे मागे तू ऐकून घे. हे मीच भेटयलां सगळ्या जिव्या मुर्दो आनी कंफ्रात भाव भयणां खातीर तशेंच बरे भलायके खातीर मीच भेटयतात एलिमोजा सिल्वेरा आनी फामी. तशेंच आयचे नव्यान समरून जाल्या SFO, SSBB, Charismatic, Intercessory Prayer Group आनी फ्रेंड्स ऑफ जीसस क्वार वांगड्यांचेर कांदेलाच्या सायबीण मांयचो भरपूर आशिर्वाद आनी तांचे जिवी दुसऱ्या दायन मोगाळ आनी सुस्थिकायेचे जावं तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बाबा आमचे मागे तू ऐकून घे आमचे मागे तू ऐकून घे. सुरवीच्या बाबा तुवें आमकां रचलें आनी ह्या संवसारी जिवितांत तुजोच सांगात आमकां आसा. आयज तुज्या आशिर्वादाची आमकां गरज. आमी ह्या संवसारांत जिवी आसतनाच सुरवीची वाट चलोवंक आनी तुजे बरोबर आसचे खातीर वावरूंक आमकां भगवती कृपा दिवंक मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Gesù tuce talismanta Aisha disa akechine Deva tushi guris legu Moga ke conci visolu Gesù tuce talismanta Gesù mata O scelta Soles voce Papa buona
माझ्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर्ग पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं माना देवा आमच्या मोगाळ बाबा तुझे एकल्याच पुताची आवडचो मुक्तीन उगडास काडून आमी तुका हे बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान